जाता पिनल कायदो म्हणलो पनिशमेंट कायदो केन्ना रिट्रोस्पेक्टीव जायना सदां प्रोस्पेक्टीव मनशाक कितको सोंपोन आसतलें की हांवें कितें केलां चुकीचें केलां आनी फाल्यां म्हाका फाटल्या दिसासून म्हाका पनिशमेंट दितले कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 20 क्लॉज 1 हांवें वाचलें सांगलां दॅट इट वील बी ओनली वॉट वॉज ऑफेन्स एट द टायम ऑफ द कमिशन ऑफ द एक्ट ऑफ द ऑफेन्स सो देखून ते प्रमाणे सुप्रीम कोर्ट हायकोर्ट सगळ्यांनी सांगलां दॅट इट कॅनॉट बी retrospective. Procedural law can be retrospective, but not substantive penal law. So, हे पहिले हांवें फावंडेशन लायलां. नंबर 2 हांवें दाखयलां की तेंचे गॅझेट आशिल्लो तो एक ऑर्डिनन्स हाडलो हे सेम जन विश्वास कायद्याचो ऑर्डिनन्स हाडलो बरयला promulgated by the governor on ordinance is always promulgated. It's just not enacted. The word is promulgated. So, governor promulgate करता. So the promulgate केलें तेन्ना ते बरयला ही promulgated on 2nd December गॅझेटाचेर येयला 9 तारखेर सो हांवें तें दाखयलां हांव जाणा तुमी बरयल्या 2 तारखेर डिसेंबराचे पूण गॅझेटाचेर येयला 9 तारखेर मनशाक कितकोन पडटलें ते गॅझेटाचेर येयना जाल्यार पब्लीश जायना जाल्यार एटलिस्ट इवन पेपराचेर गायले जाल्यार पब्लीश जालें पूण बेश्टें म्हाका खबर नासतलें सडनली 9 तारखेर तुमी गॅझेटाचेर गायले सो 9 तारखेर सावन ती तो कायदो इफेक्टीव जाता सो हांवें कितें म्हणलां आतां तूं पळय बिटवीन 2nd and 9th ते बर्च बाय रोमियो लेन उजो पेटलो आनी लोक मेले मागीर आनीक सिलींग पासून केलें भरपूर एस्टॅब्लिशमेंटाचें आतां तेजे फॉल्ट पासून मेळ्ळे आतां तेचेर एक्शन घेवपा पडटलें आतां खंयच्या कायद्यार घेतले न्यू कायदो नाशिल्लो तो ओल्ड कायदो सो हांवें देखून म्हणलां हो कायदो फकत 9 तारखेसून स्टार्ट जावपाचो आतां हो कायदो यूज केल्या तेजेर तो कोर्टाक वयतलो आनी तो कसो ना म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलां आतां तूं पास जातलो तूं सगळे प्रॉमीस करतलो पूण हांव जाणा कायदो कितें ते रावतले ओग्गे रावतले मागीर तांकां समन्स येता तेन्ना ते कोर्टाक वयतले आनी नेक्स्ट इयर सगळे कॉस्ट करून काबार जातले म्हणलो हो कायदो ना तोय कायदो ना म्हणल्यार सुटले आनी गेले ते हें तांकां हेल्प करपाक देखून आमी आरोप घायले तेंचेर की हें तुमकां फकत हें तांकां हेल्प करपाक देखून हे कायदो अशें करून डेट पासून रॉंग घालून हाडले रिपोर्ट आशिल्लो तो तुमी पब्लीक करचो मागलो त्या मागलो आनी आमी सांगलें कित्याक तुमी लिपोवन दवरला कित्याक आमकां एक भाग मेळ्ळा खंयचो ते डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन नोटीस इश्यू केल्ली एका सेक्रेटरीक आनी सरपंचाक ते एक्शन घेवपाक तेंचेर तेन्ना तेणें डायरेक्टर ऑफ पंचायतान पॅराग्राफ्स कॉपी करून ते रिप्रोड्यूस केल्ले हांवें आयकलां हांवें थोडे ऑफिसर आसून आयकलां की फकत 2-3 पानां रिपोर्टाचेर तांकां धाडले फूल रिपोर्ट धाडना कित्याक लिपयता आमकांय कळ्ळें ती कितें आहा जाल्यार सजेशन जाल्यार आमकांय कळ्ळें देट्स नथींग अबाउट इन्वेस्टिगेशन इट इज ब्लॅक एंड व्हायट आनी तूं एक्शन घेता ऑन दॅट बेसीस लायक युआर टर्मिनेटींग समबडी दॅट्स वाय आय सेड दीस इन द बिगिनींग दॅट आय एम नॉट डिफेंडींग एनीबडी बट कॅन एन एक्शन वीच इज टेकन इन सिक्रेट hiding documents and kona udoilo bayar can it happen can anywhere in decent world forget kaido in decent world can anybody be hanged without giving him the full document it can't so I don't know why the government wants to hide they think that they will allow this to blow over lok ani 2-3 महिन्यांनी सोतले आनी मागीर रिपोर्ट पासून कोण मार्क्स ना सो कोणागे नांव आहा जाल्यार लिपोवपाक सोदतात हांव नेणा और आतां कोणा एम्बेरेसमेंट जायत म्हूण तेंच्या सरकाराक एम्बेरेसमेंट जायत म्हूण तेंकां नाका तुमी जाणात एक फावटी न्ही आमगे 2017 म्हाका दिसता इलेक्शनाक गेल्ले तेन्ना 2022 कालांगूट रस्तो तुमकां उगडास आहा प्रोपोजल आशिल्लो नोटिफाय करपाक हायवे म्हणून रोखडे 1-2 दीस इलेक्शन जातरी ते पब्लीक जालें आनी त्या टायमार सुप्रीम कोर्ट जजमेंट आशिल्लो ते बार आनी अलॉंग द हायवे घालूंक जायना म्हणून सो तो रस्तो हायवे जालो जाल्यार फूल कालांगूट कांदोली मरपाचें कित्याक एवरीथींग वॉज अलॉंग द लेफ्ट एंड रायट ऑफ इट सो मागीर बोबाड जालो आनी मागीर ते काडले बट हांव कितें सांगता हें लिपयता कित्याक ते इफेक्ट जावपा म्हूण दाखयलें ना सो सेम वे आतां हो रिपोर्ट दाखयलो जाल्यार तांकां इफेक्ट जायत सो दे वील वॉन्ट टू नाव
slowly have its death, and they will think that we also आम्ही विसरलो इतले. तुम्ही विसरतले तुक दिसता आमची हिशोब नाका उलोवपा. सीएमाने एक्सप्लेनेशन दिलें न्हू कितें कोर्टान कितें तरी एक्सप्लेनेशन हेजेरूच दिलें न्हू So CM नी आणि हे असेंब्लीन आणि पयली पाटी पळयला. Even when honorable speaker gave his comments in the beginning by saying that this cannot be asked, every time they were harping on sub judice. तुम जाणा आमी म्हादेचे sub judice in Supreme Court आमी उलयले ना. There are many issues we have spoken which is sub judice. We will not talk what is happening in the court. We will not talk on the court proceedings. But we are talking on matters which relate, which are important for us. And that is where the speaker himself allows these discussions. And by CM quoting Kota Nahamon, he was trying to virtually dodge out of getting out of this discussion. Sangpa, now this is sub judice indirect. Thank you. Anik, Wasting off the record. off the record.